नमस्कार, माझे नाव शंकर नायक. युवा दे कलंगूट तर्फे आयज आमी फ्री मेडिकल कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो इन असोसिएशन विथ न्यू वृंदावन सायन्स एंड रिसर्च सेंटर. एक 1.5 वर जाल्लें आसा. 1.5 वरां भितर ऑलमोस्ट 100 लोकांनी हेजो लाभ घेतलेलो आसा. फ्रॉम ECG, स्पेशली लोक ECGक लागून दिलेले आसा, विच वॉज क्वायट अमेझींग. डॉक्टर तांकां 10-15 मिनटां कन्सल्ट करता, ECGक धाडटा आनी बेजीक म्हणटा ते वेट, हायट, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज सगळे बऱ्या भशेन लोक फायदो घेता. आनी चडांत चड रिस्पॉन्स मेळ्ळो आतां आमकां तो कंप्युटरायज आय चॅकअप. सो आय चॅकअप आनी ECGक रिस्पॉन्स मेळ्ळा तो आमकां ब्लड शुगराक सुद्दां मेळोना. सो सगळ्या लोकांनी व्हडा उमेदीन येवन प्रतिसाद आमच्या ह्या पयल्या प्रोग्रामाक दिलो म्हूण हांव सगळ्या लोकांचो, आमचे जे मानेस्त दिले ते मानेस्तांचो आनी अशें येता त्या कितें नवे प्रोग्राम्स येतले तांकां सगळ्या लोकांचो आनी जे बरे मागपी आसा, जे सोशल सर्विसान आसा तेंचो सगळ्यांचो आदार आमकां असो लाभतलो अशें जांबळेश्वराचें नांव घेवन हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.